मारगांव SP मेळपा येयल्लो, SP ना DSP ना पेंजीम गेल्ली आसा मुगे एक कंप्लेन घेवन येयल्लो अननोन पर्सन मुजेर एक व्हायरल हें जाता गोवाईन म्हूण न्यूज चॅनलाचेर इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर आनी तेजेर हांव ती म्हजेर एक कागाल घेवन येयल्लो आनी ती आतां ना. सो हांव ती आतां एंट्री करतलो SPक आनी मागीर हांव मुगे मायना कुर्तोरी पुलीस स्टेशनाक CC केल्या आनी क्रायम ब्रांच रायबंदर तांकांय CC केल्या. ती आतां हांव घेवन वयतलो. सो म्हाका सांगपाक जाय हे फेक न्यूज जाता की 3.5 करोड कितें घेयला म्हूण एक न्यूज येयला. म्हाका म्हजें आख्खें लायफ इन्वेस्टिगेट केल्या जाता, मुगेले बँक बॅलन्स चॅक केल्या जाता, मुगेली प्रॉपर्टी चॅक केल्या जाता, मुगो कितें आसा तें तुमच्यान कोणें हें न्ही खंयच्या पुलीस ऑफिसरान म्हाका इन्वेस्टिगेट करपा जाता. आय एम रेडी टू इन्वेस्टिगेटी रेडी आसा. बट फेक न्यूज घायनाका. कित्याक फेक न्यूज घालून अशें कोणाचें नांव पिड्यार करप व्हेरी चुकीची गोश्ट आसा. आनी हांव मागतां जे म्हजेर कोणें फेक न्यूज हो सर्क्युलेट केला तेजेर पुलिसांनी ती कारवाय करची आनी आमच्या पार्टीचेंय नाम बदनाम जाता आमकां लागून. म्हाका तेजेरय दूख जाता कारण आमी अशी पार्टी मुखार वयताना आमी मातशा चोडटाना आमचेर अशें फेक हें जाता आनी आमकां डिमोरलायज करपाची प्रयत्न चल्ला. हे मातशा हांव मागतां सगळ्यां कडेन अशें करना जावपाक. कोणाचेरूय कोणूय पॉलिटिशियन जावं, पॉलिटिशियन एक आपल्याची आश धरून येता एक पॉलिटिक्सां वयर सरपाक. बट अशें चोडटाना तेजे पावलांचेर कुऱ्हाडी मारून सकयल उडोवप ही चुकीची गोश्ट आसा. आनी हांव मागता तुमच्या माध्यमांतल्यान जे कोणें म्हजेर फेक न्यूज केला तेचे पुलीस कारवाई करची म्हणून. देव बरें करूं. तुजें पयलें तुका इलेक्शनां बसलो हांव इलेक्शनां पयलीं तेन्नाय म्हजेर अशे जायते आरोप जाल्ले, ऑडियो येयल्ले 4-5 7 कितें ऑडियोय येयल्ले म्हजेर हांव पयशे घेता हें घेता. बट ते आमी झेल्ले, आमी इलेक्शनूय लडयले. बट मागीर कांय ना, पुलीस कंप्लेन जावना कांय ना. बट हांव नको हें कित्याक म्हजेर अशें हें करता तें लोकांक नाका. थोड्यांक म्हाका दिसता हांव पॉलिटिक्सान येयल्लो नाका अशें कोणाचें नांव बदनाम करप एक वायट जाणा. कित्याक पॉलिटिक्स एक आशा धरून येता आपूण एक लोकांची सेवा करतलो म्हणून आनी जेन्ना वयर सरता आसतना पांयांचेर कुऱ्हाड मारून उडोवप हे व्हेरी बॅड. आनी हांव पुलिशे कडेन मागतां हो म्हजो फेक व्हायरल कोण जाता ताका मातशा तुमी इन्वेस्टिगेट करचो आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा पुलीस ताका इन्वेस्टिगेट करून कोण तो आपयतले म्हणून. साहेब तुमकां कितें कोणाचें डावट आहा? ना म्हाका डावट ना. डावट आसल्यार सांगपा न्ही. म्हाका डावट आसल्यार डायरेक्ट तेजे नांवार पुलीस कंप्लेन करपाक. हांवें अननोन पर्सनाचेर केला कंप्लेन. थँक्यू.